मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या नव्यानाच्या विशय जावन आसा मरी पौसेबेची आवय. तर मरी एक आवय जावन तिणें जेचो कितलो वर्तो मोग केला, पौसेबेंत कसलो वर्तो पात्र ते खेळ्ळा आनी आमच्या जिवितांत एक आवय जावन ते कितें करीत आसा म्हणलें आज आमी नियाळया. आयच्या पयल्या वाचपांत सांत पावलो कोलोसे घरां बरोवन सांगून आसा, तुमी तुमचें जिवीत देवाचेर घट्ट भावार्थ दवरून आनी एकामेकाच्या माया मोगान जियोन अशें पळोवन म्हाका संतोश भोगता. ते देखून असलें जिवीत तुमी मुंदरसून व्हरा म्हणून तांकां आपल्या पत्रा मुखांतर तांकां हो उलो दिवन आसा. वय सांत पावलोन सुवार्ता तांकां प्रगट केल्ली. ती सुवार्ता आयकून घेवन सगळे लोक भावार्थान आनी माया मोगान ते जियेले. तर पौय सभा सदांच आमकां सुवार्ता प्रगट करता. ती आयकून घेवन आमचें जिवीत भावार्थाचें आनी मोगाचें जावंक जाय असलो संदेश हें पयलें वाचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू कापेर्नावां वेता, सिनेगोगां वेता, लोकां शिकयता, लोकां बरी शिकवण दिता. ते शिकवण आयकून लोक पुराय थटक जातात. शिकवण जाले तक्षण जेजू शिमा पेद्रूच्या घरा वेता. ताची सासूमाय कठीण तापान आसतली. जेजू तिचेर वेता, तिचो हात धरता, तिचो ताप सुटता आनी तक्षण ती सगळ्यांची सेवा करूंक लागता. हें पळोवन घेवन आसपासचे लोक तांचे पिडेस्तांक पेद्रूच्या घरा सरशी हाडटात आनी आयल्यासर पिडेस्तांक जेजू बरें करता. सकाळी फुडें उठोन जेजू मागणें करूंक वेता. तर जेच्या जिवितांत आमी पळयता जेजू आपलें जिवीत मागण्या मुखार सुरू करतलो. मागण्यांच्या बळान देवाची खुशी तो सोदतलो आनी ताचें मिसांव मागण्यांच्या स्पिरितानच सुपळ जातलें. तर आज जेजू आमकां वरती देख दिवन आसा. आमी मागण्यांचे मनीस जाल्यार देवान दिल्लें मिसां आमी बऱ्या भशेन जारी करूंक जाता. मागण्यांचे मनीस जाल्यार आमी जायत्या पिडेस्तांक जेजूचें आमी बरें करूंक जाता. त्या देखून आमी भावार्थान जेजू लागीं मागल्यार जेजू आमची पिडा सडा गुण करता. हेरां पासून आमी भक्तीन आनी विस्वासान मागल्यार आमचे मागणे आयकून घेवन हेरांक जेजू बरी भलायकी दिवंक शकता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजलांत आमकां दिवन आसा. तशें आज नवनाच्या वेळी मरी पौसेबेची आवय म्हणून आज आमी नियाळून आसा. वय मरी एक बरी खबर हाडल्या दिसांतान पेंतेकोस्ता पर्यंत तिणें तो पात्र खेळ्ळा सोडवणेच्या चरित्रेंत आनी पौसेबेंत. जेची मोगाची आवय जावन घेवन जेचें लालन पोशण तिणें केलां, जेच्या मिसावांत संपूर्ण तिणें भाग घेतला. जेजू क्रुसार रोमखोळो नासतना क्रुसा पदार्थ उबी आसली. त्याच घडये जेजून आपल्या आवयक आमची आवय करून दिला. जेजू मरून पुनर्जीवन जावन सर्गार चडून गेल्या उपरांत मरीक आवय जावन सगळ्या आपोस्तलां सांगाता दवरता. जेचे मिसांव करूंक तांकां प्रेरण दिता आनी पौयसभा ती बांदून हाडटा. आनी आज मरी पौसेबेंत विविध कडेन आमकां दिश्टी पडला आनी तिच्या आवयचो मोग आमकां दाखोवन घेवन ती आमकां आपल्या पुताच्या फाटला करूंक आमकां उलो दिवन आसा. तर मरी आज आमची आवय जावन आमकां राखता, सांबाळता. तिच्या पुताची सरशी आमकां व्हरता. विघ्नार अनवरांतले पिडे शिड्यांतले ती राखता. तर असले मोगाची आवय जेजून आमकां दिल्ले आसतना आमी संतोश पावया. मरयेच्या आश्रयाखाल आमी रावया. तिच्या मेठांनी आमी चमकुया. तवळ मरी आमची आवय जावन आमकां सर्वांक राखतली आनी सांबाळटली असलो भरवसो मरी आमचे माये थंय आमी दवरया.